आयज वर्ल्ड क्लायमेट एमर्जन्सी डे आनी ह्या दिसा पणजेचे इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रागांझा हांगासर एक इवेंट जालो. ह्या इवेंटान गोंयचें सगळ्यान व्हडलें जें क्लायमेट क्लॉक आसा, जें क्लायमेट चेंज क्लॉक आसा, तें हांगासर एसेंबल तशेंच तें डिस्प्ले जालें. आनी ह्या इवेंटाच्या इनॉग्रेशनाक जे गोंयचे चीफ मिनिस्टर आसा, डॉक्टर प्रमोद सावंत, ते हाजीर आशिल्ले. आज वर्ल्ड क्लायमेट एमर्जन्सी डे आसा आणि वर्ल्ड क्लायमेट एमर्जन्सी डेच्या निमित्तान it's an climate clock awareness कार्यक्रम आमी हांगासर ऑर्गनायज केल्लो. ह्या कार्यक्रमाक आमच्या बरोबर गेडा आणि स्वराज फाउंडेशन, एनर्जी स्वराज. एनर्जी स्वराज फाउंडेशन कंबायनली ऑर्गनायज केल्लो. आमच्या बरोबर professor Solanki, IIT from Mumbai is, आज तो आमच्या मदीं आसा. He is known as a solar man of India. Continuously 11 वर्सां तो हाज्या खातीर काम करता, सिन्स फ्रॉम the last 2020 पासून आतां पर्यंत लोकां मदीं अवेरनेस क्रिएट करप फॉर the climate change hey continuously करीत आसा. आज हो म्हाका खूब खोस भोगता की वर्ल्ड क्लायमेट एमर्जन्सी डे गोंयांत लॉन्च करता आसतना आनी क्लायमेट क्लॉक विशेश करून भुरग्यां मदीं, स्कुलांतल्या भुरग्यांच्या मदीं हो कार्यक्रम आनी वर्ल्ड क्लायमेट क्लॉक वेगवेगळे कडेन स्कुलांनी इन्स्टॉल करपा खातीर, तांकां वर्ल्ड क्लायमेट क्लॉक कसो आसा, तो कसो करप हाज्या बद्दल ताणें सगळ्या भुरग्यांक शिकयलां. त्या खातीरय हांव ताजें अभिनंदन करता. आमच्या गेडा डिपार्टमेंट आनी all other departments involved in this कार्यक्रम, तांचें खूब खूब अभिनंदन करता. म्हाका दिसता की क्लायमेट चेंज हो विशय मॅक्झिमम भुरगे सगळे समजून घेतले आनी आमकां जो हाज्या बद्दल जो खूब मोठ्या प्रमाणात अवेरनेस लोकां मदीं करपाक जाय, ताज्या खातीर सगळे जाण वावुरतले. तांणी म्हणलें, क्लायमेट चेंजाचो इफेक्ट एक फ्लडिंग बीन म्हणटा, गोंयांत Of खूब कडेन course. दिसूंक लागला सध्या हो इफेक्ट. त्या खातीरूच गोंयकारांनी बी अवेर जावपाची गरज आसा. It is N आनी तें जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता की आमकां फुडें येता तें संकट आमी टाळपाक शकतले. तर जेन्ना आमी म्हणटा क्लायमेट क्लॉक, जाल्यार हें क्लायमेट क्लॉक कितें आनी तें कशा तरेन वर्क करता हें जाणा जावन घेवपाक जे प्रोफेसर सोलंकी आसा, आमी तांचे कडेन या आनी तांचे कडेन जाणा जावन घेवया की हे जे क्लॉक आसा ते कशा तरेन वर्क करता ते. सो ये एक क्लाइमेट क्लॉक है और ये क्लाइमेट क्लॉक टाइम बताती है कि एक पर्टिकुलर टेम्परेचर को कितना समय बाकी है. तो आप देखेंगे, 1.5 डिग्री लिखा है, तो 1.5 डिग्री जाने में कितना समय बाकी है, ये दो पैरामीटर पे डिपेंड करता है कि हमारे पास कितना कार्बन बजट है धरती के वातावरण में. तो वो कार्बन बजट आज की तारीख में करीब 230 बिलियन टन का है और हम किस रेट से कार्बन एमिशन कर रहे हैं और जो रेट है अभी, वो करीब 43 बिलियन टन का है. तो आप 230 को अप्रॉक्सीमेटली 43 से डिवाइड करेंगे तो you will get the time. आज जो ये डे है, इसको क्लाइमेट इमरजेंसी डे के लिए इसलिए सेलिब्रेट याद करते हैं क्योंकि आज ये क्लॉक शिफ्ट होने वाली है. अभी अभी जो बता रहे हैं, 6 साल और कुछ घंटे बता रहे हैं, अभी के 8-9 घंटे बाद में ये क्लॉक बताएगी 5 साल और कुछ घंटे, मतलब एक साल कम हो गया है. ये मनुष्यों को याद दिलाने के लिए ये क्लाइमेट क्लॉक डिज़ाइन की है और ये सेकंड तक बताती है टाइम. तो हमारा ये जो प्रोग्राम है, गोवा का लार्जेस्ट क्लाइमेट क्लॉक असेंबली, उसका पर्पज़ ये है कि ये क्लाइमेट क्लॉक असेंबल करें और अपने अपने बिल्डिंग्स में लगाएं, ताकि जब रोज़ हम देखेंगे कि क्लाइमेट जो क्लॉक है, टिक हो रही है, सेकंड सेकंड डाउन हो रहा है, तो हम सबको इंकरेज करें कि हम जो करेक्शन के एक्शन है, क्लाइमेट करेक्शन, वो एक्शन सब लेना चालू करें. तब जाके ये इसको हम घड़ी को रोक पाएंगे. और आइडियली 1.5 डिग्री पे ग्लोबल वार्मिंग रोकना चाहिए या ज़्यादा से ज़्यादा 2 डिग्री पे, क्योंकि एक बार पूरा इरिवर्सिबल हो गया 2 डिग्री के बाद में, तो कुछ भी करें उसके बाद में हम क्लाइमेट को रिवर्स नहीं कर सकते. इसका मतलब है कि ज़्यादा तूफान, ज़्यादा बाढ़, ज़्यादा हीट वेव, ज़्यादा कोल्ड वेव, ज़्यादा आइस मेल्टिंग, सी लेवल बढ़ना, ये सब नॉर्मल हो जाएगा और हम सबको सफ़र करना पड़ेगा. अभी ये 1.5 डिग्री के पहले रिवर्सिबल है, तो अभी हमारे हाथ में, अभी इंसान लोग चाहें तो उसको रिवर्स कर सकते हैं. और ये जो कारण है, रूट कॉज, वो एनर्जी है. तो एनर्जी को हम कम करें, मिसयूज़ ना करें, ओवर यूज़ ना करें, तो इसको कम किया जा सकता है. ये हमारा एक पोर्टल है, एनर्जी स्वराज पोर्टल है. एनर्जी स्वराज पोर्टल पे इसका पूरा डिज़ाइन है और वो सारा ओपन सोर्स हार्डवेयर है, मतलब कोई भी बना सकता है. उसके ट्रेनिंग प्रोग्राम से हर व्यक्ति कहीं भी, पूरे भारत में नहीं बल्कि विश्व में कहीं भी हो, वो कंपोनेंट ले सकता है. वो हमारे ट्रेनिंग को फॉलो करके अपनी खुद की क्लॉक बना सकता है और अपने बिल्डिंग पे लगा सकता है. प्रुडंटा खातीर हांव स्वप्नील तारी. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.